एकट्याक टर्मिनेट केला आनी दुसऱ्यांक जर आतां जे आसा तांकां जर टर्मिनेट जावपा जाय जाल्यार तेणी अवश्य तें अलाउड करचें. पूण तेंच्यांनी टर्मिनेशन पिटिशन म्हाज्यान फायल करपा जाय. तांकां हांव बरे भशेन सांगपाक सोदतां, बाबा तुमी हें जें इलिगल चल्लेलें आसा कोणाक बेनिफीट करपा तें म्हाका खबर ना. पूण कोण तरी MLA येवन थंय डिमार्केशन केलां, तेंवूय आयकलां. हें डिमार्केशन करता आसतना कमिटी आशिल्ली आनी कांय लोकूय आशिल्ले जे वेस्टेड इंट्रस्ट आसा, कोमदाची इंट्रस्ट. हे कोण इंट्रस्ट नाशिल्ले मनीस हे थंय येवन इलिगल हें जें पळय रोड करपाचें काम करता पळय न्हू तें स्टॉप करचें. ना जाल्यार मागीर जे कोण पळय इलिगल करता पळय न्हू तेंचेरी म्हाका तेंगेले इलिगलिटी दाखोवन दिवपाक म्हाका फाटीं फुडें हांव वेस्ट करपाना टायम. तेंगेले इलिगलिटी दाखोवपाक चालू करतलो. नमस्कार नारायण बाब, येवकार आहा तुमकां आमच्या न्यूज चॅनलाचेर. एक प्रश्न मांडटा की हालीं तुमी पयले आसतले सांकवाल्याचे इश्यूज खूब जाता आनी आतां लेटेस्ट इश्यू म्हणटा पळय तो कम्युनिदाद लँडीचो. हेजे बद्दल तुमी कितें उलोवंक सोदता? कुमदाद लँडाचेर कितें जालां, जे उट सुटलेले पळय जे पॉलिटिशन आसा ते खालती पातळेच्यान ते वयर सुद्दां, म्हणजे पंचायत लेवल, मागीर MLA लेवल, तेज्या वयर मिनिस्टर लेवल, हे सगळे न्हू आयज कुमदाद वयत वयत ते कुमदाद लँडाचेर वोट बँक तयार करपा फाटल्यान पडलेले आसा. कुमदादी कॉस्टाचेर आयज ते जिखोन येवपाची एक तेंगेली प्रथा जाल्ली आसा. म्हणजे कुमदादीचेर बस्ती हाडून घालपाची, तितून वोट बँक तयार करपाची आनी जर तेजेर जर कोणें आवाज उठयलो जाल्यार तेजेर उलटी तेकाच थंय फसोवपाचो, अशी एक प्रथा जाल्लेली आसा. आतां तो वायरल बाबा म्हणटा तो आयज सुप्रीम कोर्टाक सुद्दां पावलेलो आसा. म्हणजे तो आतां एक पिटिशन घालपाचें आसा अशें म्हणून ताणेंच एक पोस्ट घातलेलो आसा नॉर्थ गोवाचो. तितूंत मेन इश्यू कितें आसा, सुप्रीम कोर्टान 2011 एक बरो व्हेरी क्लियर जजमेंट दिल्लो आसा. जे कॉमन लँड, जे कुमदाद लँड आसा पळय न्हू तितूंत जे एन्क्रोचमेंट आसा ते स्टेट गव्हर्मेंटान स्ट्रिक्टली फॉलो करून ते एन्क्रोचमेंट काडपा जाय म्हणून 2011च्यान ऑर्डर आसा. पूण हांगा सरकाराक जे बसलेले आहा पळय न्हू ते वेगवेगळे तकली लडयतात, आपली बुद्धी वळयतात आनी ते कशे भशेन लिगल करपाचें पळयता. पूण लिगल करपाचो प्रोसिजर खंय ना. जेन्ना सुप्रीम कोर्टाचो तो जजमेंट तेणी स्टेट गव्हर्मेंटान चॅलेंजी केली ना आनी स्टेट गव्हर्मेंटान थंय एफिडेविटी फायल केल्ली आसा, आमी तेजेर एक्शन घेता म्हणून. आतां हें 2011 फायल केल्लें आसा आसून सुद्दां आजून सुद्दां कुमदाद लँडाचेर एन्क्रोचमेंट चालूच आसा. आतां उदाहरण, लेटस्ट उदाहरण सांगता सांकवाळचें. सांकवाळे कुमदादीच्या डिसेंबर म्हयन्याक इलेक्शन जालें. तेज्या पयले हांगसरले जे लोकल पॉलिटिशन आहा पळय न्हू ते इनवॉल्व जाले आनी ते आपल्याला फुडले असेंब्ली इलेक्शनाचे, मागीर ZP इलेक्शनाचे, पंचायत इलेक्शनाचे प्लॅनिंग करपाक लागले. आनी थंय अशें जालें की बाबा तुका आमी जिखोवन हाडटात. एकटो जो पॉलिटिशन आहा पळय न्हू तेगेले 10-15 वोट आशिल्ले. तेणें कितें केलें, आपल्याक फुडल्या इलेक्शनाक वोट जाय, आपूण ती वोट तुमकां जर 15 वोट मारतलो जाल्यार आपल्याक तुमी इलिगल करपाक दिवपाचें. आनी तेगेले उतराचेर जे पयलींची जी एक्जिस्टींग कमिटी आयली पळय न्हू तेणें एग्री केलें आनी एक खंयची तरी एक सोसायटीचे आतां उपासनगर 83 सर्वे नंबर बार 1 म्हणटा पळय न्हू हो एंटायर कुमदाद जमीन आनी हो एकदम प्रायम लुगाराचे आसा. जो मेटा स्ट्रीप आनी जो कला भवनाच्या हेजी मदीं आसा, इतलो प्रायम लुगार आसा पळय न्हू त्या लुगाराचेर आयच्या दिसा भर दिसाक आयज थंय इलिगल एन्क्रोचमेंट चालू आसा. आनी अशें आयकलां कोण तरी MLA आनी कोण म्हणटा आयजूच फोन केलो ते कोण काम करता ते सांगता MLA थंय येवन डिमार्केट करून दिला. आतां म्हाका ते MLA कोण तो म्हाका खबर ना, पूण ते MLA विचारपाक सोदता, बाबा तुगेले ही जमीन तुमी विकती घेतल्या. तो MLA मागीर शेअर होल्डर सुद्दां आसले म्हणून ताका खंय पावर दिले ना बाबा रोड करपाक, इलिगल रोड करपाक कोणा ऑथॉरिटी दिली ना. आनी जे कमिटी आहा पळय न्हू ते सगळे मिली भगत आसा. जे गव्हर्मेंटाचे ऑफिशियल येवन जर ते एटर्नीक जो जयेश फट्टे आहा पळय न्हू ताका जर फोन केल्यार तो सांगता आपल्याक कांय खबर ना. म्हणजे हो एटर्नी जावन जर कुमदादीचे इंट्रस्ट सांबाळपाक शकना जाल्यार तेणें रिजायन जावचो. आतां अशें चलता म्हणून हांवें एक पिटिशनूय घातलेलें आसा इलें हायकोर्ट अजून चलता. त्या पिटिशनाचेर जो आतांचो जो प्रेजिडेंट आसा पळय न्हू ताका डिस्क्वॉलिफाय करून टर्मिनेट केला. तो बीन कितें तें करपाक 2 वर्सां जालीं. 2000च्यान तेजी केस चलताली, एन्क्रोचमेंट प्रूव जालें, पूण गव्हर्मेंट खंय तरी ताका साल्वार करपाक पळयतालें आनी आतां तेगेलो टेन्युअर काबार जाता तो ताका टर्मिनेट केलो. सांगपाचो मुद्दो कित्याक जेन्ना कुमदादीन रेजोल्युशन घेतलें जर त्या MLA की सांगपाक जाता रेजोल्युशन इज नॉट एनी ऑथेंटीक. रेजोल्युशन घेवन तुज्यान रोड करपाक खंय प्रोविजन जाल्यार कमिटी येयलेल्या कमिटी रेजोल्युशन घेता येयलें आनी एन्क्रोचमेंट करपाक एलाव करता येयलें. ताका प्रोसिजर आहा, रोड सुद्दां जर जाय जाल्यार ताका लिगल प्रोसिजर करपाक जाय. पूण आयच्या दिसा फ्लायींग स्क्वॉड येवन गेलो थंय, तलाट्यान रिपोर्ट दिलो, पूण इतलें जावन सुद्दां 2 दीस बंद उरलें. आमचो एक्स प्रेजिडेंट आसा दामोदर नायकान हेजेर सगळे वेरियस ऑथॉरिटीक कंप्लेन दिल्ली आसा. एडमिनिस्ट्रेटर आयज कंप्लेन घेवन उगी थंय उशा धरून दिल्लेलो आसा. जो सावथ गोवाचो एडमिनिस्ट्रेटर आहा पळय न्हू तो उशा घेवन दिल्लेलो आसा.
आयच्या दिसा सुद्दां थंय बिंदास सरेआम काम चलयलें इलिगल आनी हेठ्यांनी ते वाटेन थंय तेगेले 25 वा 30 मिटराचें ऑफीस आहा हेठ्यांनी ते मेन रस्त्यान येता वयता थंयचो जो ट्रेजरर आसा सांकवाळ कुमदाचो आयज तो ताका 15 मिटराचेर रावता थंय धंदो करता बार घालून आसा आनी हे तेंचे दोळे मुखार इतली इलिगली चलता आसतना ते अलाउड करतात म्हणजे हे राखपाचे कोण आयज कुमदादीची जे कमिटी रावता पळय न्हू ते कुमदादीची एसेट सांबाळपाक रावपाक जाय ना वोट बँक कोणाक क्रिएट करपा लागून तर दिवपा येना आयज थंय एक तरी खंयची तरी अशें आयकलां महालक्ष्मी रेजिडन्सी म्हणून सोसायटी आहा तेणी हे कुमदादीक इलेक्शन कुमदादी इलेक्शन डिसेंबरान जालें तेजे पयलीं एक लेटर येयलें बाबा आमकां रोड जाय म्हणून आनी त्या लेटराचेर खंय कोण तरी पॉलिटिशन इनवॉल्व जालो आनी ते कमिटीक धरले आनी बाबा तूं आमकां आमी परतून इलेक्शनार रावतले आमकां इलेक्ट करपाक वोट घाल जाल्यार आमी तुका रेजुलेशन घेता अशें तेंगे खंय डील जालें आनी त्या डिलाचेर रेजुलेशन घेतलें आनी तें रेजुलेशन कॉपी जो आतां जो टर्मिनेट जालो पळय न्हू प्रताप माडोळकर हो कॉपी घेवन गेला ती पूण ते जे कोण मागलेले पळय न्हू तेणी अजून सुद्दां ती कॉपी मागली पूण आयच्या दिसा थंय बिंदास रोड करपाचें काम चालू आनी जवळ जवळ 4000 स्क्वेअर मिटर एरिया त्या रोडाक थंय 21 करता इलिगली रोड करता दिसा धवळ्याक रोड करता आनी ऑथॉरिटी मूग घेवन बुकूय बसलेले आसा म्हणजे हे जर कुमदादीचे जर आनी थंय रोड जाले नंतर आनी थंय आतां जी जमीन जवळ जवळ 1,00,000 स्क्वेअर मिटर जमीन आसा तेजेर आनी कितलेशे एन्क्रोचमेंट जातले दुसरे वाटेन ही जी कमिटी आतां आसा पळय न्हू ते कमिटीन 3 वर्सां पयलीं रेजुलेशन घेवन ठराव घेवन जनरल बॉडी घेवन गव्हर्मेंटाक फायल प्रोसेस केल्या तितून सब डिव्हिजन प्लॉट करता म्हणून आनी ती म्हाका दिसता रेव्हेन्यू डिपार्टमेंटाक फायल पावलेली आसा फायनल एप्रुवलाक आनी दुसरी वाटेन आतां हो इलिगल रोड करून जे म्हाका दिसता कमीत कमी 30-40 प्लॉटांतल्यान हो रोड आतां प्लॉट वेस्ट करून 30-40 प्लॉटांतल्यान हो रोड करता तो 4000 वयर स्क्वेअर मिटर एरिया वेस्ट जाता म्हणजे प्लॉटूय वेस्ट आनी एरिया वेस्ट म्हणजे हे कित्याक लागून खाली हो कोण पॉलिटिशियन आहा पळय न्हू जो 15-16 वोट कुमदादीची शेअर घेवन आसा पळय न्हू ताका फुडली इलेक्शनां बेनिफीट दिवपा लागून हे चल्लेलें आसा आनी दुसरी कमिटी आहा पळय तेणी ऑलरेडी बेनिफीट घेतली कित्याक तांकां परतून रिएलेक्ट करून येयली जाय म्हणजे हे खाली पॉलिटिशियन इतली पळय कुमदादी कॉस्टाचेर आयज हे पॉलिटिशियन चल्लेले आसा म्हणजे आपल्याक वोट कसो मेळटलो तेंच पळयता कुमदाद जमीन सांबाळ करपाक कोण पळयना तेन्ना हांव सावथ गोवाचे तुमच्या माध्यमांतल्यान एडमिनिस्ट्रेटर सांगता कलेक्टर सांगता आनी जे बाकी कन्सर्न ऑथॉरिटी सांगता जे आज जी दिसा सुद्दां आतां 8 दिसांनी काम चलता तें स्टॉप करचें नाजाल्यार आमकां हायकोर्टाचे दरवाजे ठोकचे पडटले तेन्ना हेजेर जो एटेंडी आसा जयेश फडते ताकाय सांगता तुमच्या माध्यमांतल्यान सांगता ताका खबर ना जाल्यार आजून जर तेणें जागो जावचो आनी तें जें एटेंडी तुका दवरलेलो आसा कुमदाद राखपाक ना कुमदादीचो जमीन वेस्ट करपाक दवरलेलो ना तेन्ना तुवें कुमदादीची प्रॉपर्टी राखपाक फुडें सरचें थंय तांकां जे पळय महालक्ष्मी रेजिडेंसी म्हणटा पळय तांकां जे डेव्हलपरान रोड नासतना प्लॉट केल्ले आनी तेगेले प्लॉट हांवें 3 वर्सां स्टॉप दवरलेले 2000 सालांत 2000 वर्सा तेन्ना म्हाजी फाटल्यान जी न्यू कमिटी येयली पळय न्हू तेणी मागीर जी गणेशवाडी जो रोड वयता गणेशवाडी रोडांतल्यान तांकां खंय तरी सॉफ्ट करून दाखयलें आनी थंयच्यान रोड दिला आनी तितूंतल्यान आयज ते घर बांदून आयज 15-20 वर्सां जालीं थंय रावता पूण आतां सडनली हो कोण तरी पॉलिटिशियन येयलो आनी ताका दिसलें की बाबा तांकां रोड आनी वेगळो करून दिवचो ज्या वाटेन तांकां शॉर्टकट जातली म्हणून आनी हेज्या शॉर्टकट रोड ते यूज करताले जो बेश्टूच केल्लो तो हांवें तेंगेलो स्टॉप केल्लो त्या टायमार म्हाजी टेनवरा हेटेनी आसता हांवें स्टॉप केल्लो आनी तो स्टॉप जावन तो आजून सुद्दां रोड जालो ना आनी तोच रोड जयेश फडते हो हेटेनी आसा तो तेणी करपाकूय दिलो ना तो रोड करपाक दिला पूण आतां तेज्या मदीं भितर हो तिसरो रोड तयार करतात म्हणजे खाली हे वोट बँक तयार करपा लागून करतात पळय न्हू हे सरकारा दरबाराक कोण जे पळय पॉलिटिशियन आहा पळय न्हू आमचें दिसता म्हाका जे बॉसीस आहा पळय न्हू सरकारी व्हडले मिनिस्टर तांकां वचून रॉंग इन्फॉर्मेशन दितात आनी तेंचे कडल्यानूय ग्रीन सिग्नल घेता पूण तांकांय हांव कळपाक सोदता तांकां जो रोड पळय आतां एक्जिस्टींग आहा पळय न्हू तो ऑलरेडी कुमदादीचे आसा आनी तो जवळ जवळ 5-6 हजार स्क्वेअर मिटर एरिया ऑलरेडी कुमदादीन फ्री ऑफ कॉस्ट तांकां यूज करपाक दिल्लो आसा आनी जर आतां हो दुसरो रोड केलेलो आनी 4000 वेस्ट जाल्ले आनी आयची दिसा जी कुमदाची रेट आसा पळय न्हू सरकारान थारायलें त्या हिसपान 25,000 स्क्वेअर मिटर आहा आतां 25,000 स्क्वेअर मिटरान जर 4,000 जाल्यार कितलेशे कोटी जाता हेंकां वोट बँका लागून आमची कुमदाद वेस्ट करपाक आमी खंय दिवपाना हेजेर आयज नाल्यार सरकारान जागो जावचें पडटलें आनी हे पळय आपली वोट बँक थंय स्थापीत करपाक सोदता आनी मायग्रेशन वाडोवपाक सोदता इलिगल एन्क्रोचमेंट करून हे सरकारान स्टॉप करपाक जाय नाजाल्यार दीस येतलो सुप्रीम कोर्टांतल्यान परतून तुमचेर बांबू पडटले कंटेम ऑफ पेटिशन पडटलेंच कंटेम ऑफ पेटिशन पडटलें आनी जे कोण कमिटीचेर जे पळय आसा पळय न्हू तांकां एकट्याक टर्मिनेट केला आनी दुसऱ्यांक जर आतां जे आसा तांकां जर टर्मिनेट जावपाक जाय जाल्यार तेणी अवश्य तें अलाउड करचें पूण तेंचेरी टर्मिनेशन पेटिशन म्हाज्यान फायल करपाक जाय तांकां हांव बरे भशेन सांगपाक सोदता
बाबा तुमी हें जें इलिगल चल्लेलें आसा कोणाक बेनिफीट करपा तें म्हाका खबर ना, पूण कोण तरी MLA येवन थंय डिमार्केशन केलां तेंवूय आयकलां. हें डिमार्केशन करता आसतना कमिटी आशिल्ली आनी कांय लोकूय आशिल्ले जे वेस्टेड इंट्रस्ट आसा, कोमदाची इंट्रस्ट, हे कोण इंट्रस्ट नाशिल्ले मनीस हे थंय येवन इलिगल हें जें पळय रोड करपाचें काम करता पळय न्हू तें स्टॉप करचें. नाजाल्यार मागीर जे कोण पळय इलिगल करता पळय न्हू तेंचेरी म्हाका तेंगेले इलिगलिटी दाखोवन दिवपाक म्हाका फाटीं फुडें हांव वेस्ट करपाना टायम, तेंगेले इलिगलिटी दाखोवपाक चालू करतलो. देव बरें.